आमकां गोंयांक 2016 नॅशनल गेमीचें अलॉटमेंट आशिल्लो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जोरदार सुरवात केल्ली आसा. आदी आमी बरेचशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर लुसोफोनिया गेमीच्या निमित्तान उबें केल्लें आसा आनी सादारणशें 50% इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचें अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा. त्यामुळे एक संभाव्य एक अंदाज आसा की सादारणशें इलेक्शन जें आसा की तें डिसेंबराक घेवपाक शकता किंवा मार्च. समजा समजा डिसेंबराक आयलें जाल्यार ताजे पयलीं म्हळ्यार एक इलेक्शनाची तयारी म्हणून संबंद गोवाभर एडमिनिस्ट्रेशन बाकी सगळें लागूं येता. त्यामुळे आमी एक रिक्वेस्ट तांकां धाडलेलो आसा की 2016च्या ऐवजी 2017 नॅशनल गेम्स करच्यो अशें तरेचे प्रस्ताव आमी दिले. आज पर्यंत असो दंड असो असो खंयच्याच स्टेटीक ना. इवन केरळा सुद्दां म्हाका दिसता 2012 अलॉटमेंट आशिल्ली 2015 जाली, पूण तांकां तसो दंड अशें कांय नाशिल्लो. त्यामुळे आमी आमचो रिक्वेस्ट दवरिल्लो आसा. त्यानंतर फुडली कांय गोश्टी आसा त्यो कितें करपाचें कशें करपाचें आसा ते आय ओ ठरयतले. आनी जशें बाकीच्यांक मान्य दिल्लें आसा केरळाक किंवा बाकी सगळ्यांक, तशें आमचो रिक्वेस्ट आसतलो विदावट फी की आमकां नॅशनल गेम्स करपाक परमिशन दिवचें. 2016 ह्या नोव्हेंबराक आशिल्ली की त्या दरम्यान इलेक्शन येवपाक शकता, म्हळ्यार डिसेंबर नोव्हेंबर डिसेंबरच्या दरम्यान. म्हणून आमी तसो प्रस्ताव आय ओ एक आमी दिल्लो आसा. स्टेडियम एक आतां सावळवाड्या कबड्डीचें स्टेडियम बांदपाचे संदर्भांतलो प्रस्ताव कंप्लीट जालो आसा. सो पैंगीणचो आसा, फातोड्ड्याचो स्विमींग पूल आसा आनी त्याच बरोबर बाकीचे मेजर जे ग्रावंड आसा आमी जाल्ले आसा की पेड्यांचे जाल्ले आसा, की त्याच बरोबर मडगांव फातोड्डा स्टेडियम आसा, की अशे बारीक मोठे म्हळ्यार मेजर जे स्टेडियम आसले ते आमी कंप्लीट केल्ले आसा. की सादारणशें आनी एक आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून एक 240 कोटीची रिक्वायरमेंट आसा आनी बाकी सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर. नॅशनल गेमींग हे आतां स्टेडियम सगळे आतां तुमी सांगता ते यूज जातले काय वेगळे? ते नॅशनल गेमीक हे सगळे स्टेडियम जाय, कारण नॅशनल गेमीचो व्याप जो आसा न्ही की तो लुसोफोनिया गेमीच्या सादारणचो एक 7-8 पटीन व्हड आसा. की लुसोफोनिया गेमीक सादारणशी प्लेयरांची संख्या आशिल्ली 1200 पर्यंत आनी ही 12,000 पर्यंत वचपाक शकता. मग त्या नुसार त्यो बाकीचे गेम्स ज्यो आसा न्ही की लुसोफोनिया गेमीक आमी एक 10 गेम आशिल्ल्यो, हांगा सादारणच्या 27, 28, 30 पर्यंत वचपाक शकता.